नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. कॅन्सर, गोडेमूत, किडनी, लिव्हर अशा तरेच्या दुयेंसांचें प्रमाण वाडिल्लें पळोवपाक मेळटा. हे फाटभुंयेर जण एकल्यान आपल्या भलायकेची कुयदाद घेवप गरजेचें आसा. हे खातीर आयुष वेलनेस ही एक बरी उपचार पद्दत थारूं शकता, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. पर्वरी सचिवालयाच्या कर्मचाऱ्यां खातीर आयुष वेलनेसाचें खासा केंद्र चालीक लायले. ह्या केंद्राचें उक्तावण केल्या उपरांत मुखेलमंत्री उलयताले. सेंटर स्पेशली फॉर द सेक्रेटरी स्टाफा खातीर आमी आज ओपन केला. वेलनेस सेंटरचो इंटेंशन इतकेच आसा की प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ केअर हाचेर फोकस करप. आमी पळयता की आमी बरें ना जाल्यार दुयेंस पडले काय फक्त दोतोरा कडेन वता आनी आमी वखदां खायत आसता. एकदां आमी कितें तें एक इंजेक्शन मातशें बरें दिसलें आमी काम चालू करता म्हणटा आनी आमचें काम सातत्यान चालू करता. आमी रूट कॉज पर्यंत वचपाक पळयना, पण आमी एक तर प्रिव्हेन्शन कशें करप हाचेर फोकस करचो, हाचेर भर दिवची. म्हणून प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ चेकअप, प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ केअर हाचेर भर दिवपाक जाय. बेगीनूच गोमॅकोत आयुष ओपीडी सुरू करतले. गोंयच्या मुळाव्या भलायकी केंद्रांनी आयुष ओपीडी सुरू आसा. आयुष उपचार पद्दत आनी योगा हातूंत वेगवेगळ्या दुयेंसांचेर मात करूं येता, अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयुष उपचार पद्दतींतल्यान खुबश्या दुयेंसांचेर उपचार घेवपाक मेळटा. कर्मचाऱ्यांनी ह्या उपक्रमाचो लाव घेवचो अशें सांगलें. ह्या केंद्रांत सचिवालयाचे कर्मचारी तशेंच सचिवालयांत कामा निमतान येवपी हेर सरकारी अधिकारी तशेंच कर्मचारी आनी पत्रकारांक उपचार घेवपाक मेळटले. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी राज्यसभेत गोंया खातीर स्वतंत्र पोस्टल सर्कल स्थापन करपाची मागणी केल्या. सध्या गोंय महाराष्ट्र पोस्टल सर्कल खाला आशिल्ल्यान राज्याच्यो प्रशासकीय, भाशीक आनी सामाजीक गरजो भागोवप शक्य जायना. गोंयच्या तरणाट्यांक नोकरी मेळपाची संद मेळपाचेर तांणी भर दिलो. स्वतंत्र राज्य आसून लेगीत गोंय अजूनय दुसऱ्या राज्याच्या पोस्टल प्रशासना खाला आशिल्ल्यान सेवा दिवपाच्या मळार अडचणी निर्माण जातात, अशें तांणी सांगलें. गोंयच्या थळाव्या तरणाट्यांक नोकरेच्यो संदी उण्या प्रमाणांत मेळटा, अशेंय तांणी मुखार म्हळां. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं काल पर्वरे मुळाव्या भलायकी केंद्राचो बुन्यादी फातर बसयलो. 20 कोटी रुपया खर्च करून हे भलायकी केंद्र उबारतले. ह्या वेळार पर्वरेचे आमदार आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे तशेंच गोंय साधन सुविधा उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष मायकल लोबो हाजीर आशिल्ले. गोंयच्या शारां सयत गांवगिऱ्या वाठारांत लेगीत बरी उपचार पद्दत दिवपाक गोंय सरकार वावुरता, अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. स्वताच्या भलायकेची जतनाय घेवपाक जण एकल्यान महत्व दिवचें. आयज वेगवेगळ्या क्रॉनिक दुयेंसांचें प्रमाण वाडलां, ताका लागून वेळात उपचार घेवपाक जाय. राज्यांत 100 तरी भलायकी केंद्रां तयार करपाची मोख सरकारान दवरला, अशें मंत्री राणे हांणी मुखार सांगलें. गोंयभर सगळीकडे वेलनेस सेंटर कमीत कमी आमच्याकडे 28 सेंटर ते मुख्यमंत्री सँक्शन केलेले आनी केंद्रांतल्यान. पण आयज गोंय राज्यात ज्या तरेची प्रगती आनी आयुष ज्या तरेन वेगळ्या तरेन फुडें वाटचालाचेर चल्ल्या आनी आयुष ह्या वेलनेस सेंटराच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता की आयज हांगा ह्या सेक्रेटरिएट ह्या स्थानान आयज ओपन जाल्लें आसा आनी आमचे प्रत्येक सेक्रेटरिएट स्टाफ आनी ह्या पेरिफेरल स्टाफ जो आसा ताका तेजो भरपूर फायदो जातलो. मजगतीं मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या केंद्रांत फिजिओथेरपी तशेंच गोंय वैजकी हॉस्पिटला भशेन हेर सुविधा उपलब्ध आसप गरजेचें आसा, अशें सांगलें. मायकल लोबो हांणी विधानसभा वेंचणुके पयलीं पर्वरेचें भलायकी केंद्र उबारतले, अशें म्हळां. 2026 ह्या काळांत प्रवाशांची चड गर्दी मतींत घेवन कोंकण रेल्वेन नैऋत्य रेल्वेच्या समन्वयान खाशेल्यो रेल्वे गाडयो चलोवपाचो निर्णय घेतला. कोंकण रेल्वेचे जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटके हांणी ही म्हायती दिली. रेल्वे क्रमांक 06-272 मडगांव बेंगळुरू कॅन्ट एक्सप्रेस स्पेशल आयतारा 5 एप्रील दिसा सकाळीं 11 वरांचेर मडगांव सावन सुट्टली आनी दुसरे दिसा सकाळीं 5:20 बेंगळुरू टँकात पावतली. हे गाडयेंत वट्ट 19 डबे आसतले. ह्या रेल्वे खातीर 1 एप्रील सावन सगळ्या प्रवासी आरक्षण केंद्रांचेर आरक्षण सुरू जालां, अशी माहिती रेल्वे प्रशासनान दिल्या. IPL क्रिकेट सर्तीत काल रातीं कोलकात्यांतल्या इडन गार्डन्स मैदानाचेर जाल्ल्या खेळांत सनरायझर्स हैदराबाद पंगडान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडाक 65 धांवड्यांनी हारयले. मजगतीं आयज चेन्नय सुपर किंग्स पंगड पंजाब किंग्स पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ चेन्नयच्या M.A. चिदंबरम स्टेडियमांत सांजे 7 सुरू जातलो.
पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यात चडांत चड तापमान 34.7 °C आणि उण्यांत उणें तापमान 24.7 °C इतलें नोंद जालां. आणि इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.